किडे पडल्यात आणि सामके बुसबुसतात। पण आमचे अधिकारी जे आसात ते एसी ऑफिसांनी बशिल्ल्या कारणान हे हांगा पावनात किंवा तांचे लक्ष ना काय कितें अशें लोक विचारतात। फक्त हे पळोवपाची कामां रिपोर्टरांचीच काय कितें इतलोच लोक गंभीर प्रश्न करतात। काणकोण श्रीस्थळ वाठारांत सुमार 30 वर्सां पयलीं सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली। ह्या फॅक्टरीन तयार जावपी सोऱ्याची जी वेस्ट वा मळी आसा ती साठवपाक लागून एक बरोच मोठो टँक लेगीत ह्या वाठारांत उबारिल्लो। ही फॅक्टरी रोखडीच बंद पडली। सुमार 20 वर्सां जाली ही फॅक्टरी बंद आसा। ह्या वेळार हेर सगळें सामान थंयच्यान व्हेलें, मात मळी साठयल्ली ही टँक अशीच उरली। सद्याक ही टँक एका वटेन बँड जावंक लागल्या। असल्यानी ही टँक एक दीस फुट्टली आणि ताचो फटको गावातल्या लोकांक बसतलो अशी भिरांत थळाव्या लोकांनी उक्तायल्या। ह्या टँकान साठयल्ली इतल्या वर्सांची मळी ही लोकांच्या भलायकेचेर मोठ्या प्रमाणात परिणाम करून येता अशी भिरांत लोकांनी उक्तायल्या। त्या संबंधान स्थायिक आमदारान लेगीत ह्या वाठारांत येवन परिस्थितीचो आढावो घेतिल्लो। ही टँक हांगासरली काडची म्हूण सतत लोकांची मागणी आसताली, मात अजून हाचेर संबंधित प्रशासनान कारवाय केल्ली ना म्हूण लोकांनी खंत उक्तायला। एक मोठी दुर्घटना घडच्या पयलीं हाचेर कारवाय जावची अशें सद्याक लोक मागतात। काणकोण तालुक्याच्या श्रीस्थळ पंचायतच्या एरियेक हांगा एक व्हडली सोऱ्याची फॅक्टरी आशिल्ली आनी ही आतां सोऱ्याची फॅक्टरी बंद पडल्या 20 ते 25 वर्सां जालीं। आनी आतां ही टँक जी आसा ही टँक इल्ली बँड जावपाक लागल्या आनी हातूंत कॅमिकल आहा तें आतां डेंजरस जावपाक लागलां। आनी ताजी सारकी शेजारी हांगा 3 शिमिटाच्यो टँकी बांदिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी ह्या टँकीचे तुमी हातूंत उदक जे स्टोर आसा हें कॅमिकल काय कितें तें कळना आनी हातूंत सगल्यो बाटली पडल्यो आसात आनी हातूंत कॅमिकल काय उदक खबर ना, पूण हातूंत हे पळय अक्षरशा किडी पडल्यात आनी किडे बुसबुसतात। 3 कंपार्टमेंट आसात आनी हे अशेंच उरत जाल्यार हातूंत मच्छर मोठ्या प्रमाणात जावंक शकतात आनी डेंगू, मलेरिया किंवा स्कीन प्रॉब्लम मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता। पूण आमची ऑथॉरिटी हांगा लक्ष घालना काय कितें अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या। पळय हातूंत कशे किडे बुसबुसतात तुमी पळोवपाक शकता, सगळी दुर्गंधी पसरल्या आनी ह्यो 3 टँक्यो बांदल्यात। ही नंबर 1, ही नंबर 2 आनी ही नंबर 3। पूण हातूंत किडे पडल्यात आनी सामके बुसबुसतात। पूण आमचे अधिकारी जे आसात ते एसी ऑफिसांनी बशिल्ल्या कारणान हे हांगा पावनात किंवा तांचे लक्ष ना काय कितें अशें लोक विचारतात। फक्त हे पळोवपाची कामां रिपोर्टरांचीच काय कितें तितलोच लोक गंभीर प्रश्न करतात। जाल्यार अधिकारी म्हूण आमकां कित्याक जाय असोय बी लोक प्रश्न करतात, कारण अधिकाऱ्यांनी फिल्डार येवन पळोवपाचें उरता। पूण हांगा किडे पडल्यात ते जर पळयत जाल्यार डेंगू, मलेरिया किंवा स्कीन प्रॉब्लम जावन लोक खूब जावन मरपाक शकतात। आनी तुमकां आतां खबर आसा की जर कोणाकूय बरना जर जालो आनी काणकोण हेल्थ सेंटरान हाडलो जाल्यार डायरेक्ट काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMCन धाडटात आनी लोकांचे बेहाल जातात। आतां हाका जबाबदार कोण इतलो प्रश्न आतां लोक करपाक लागल्यात, कारण हाजी चवकशी कोण करतलो काय म्हण। तुमी गोंयच्यो स्मार्ट सिटी पळयल्यो, आतां आनीक स्मार्ट सिटी करपाची आसात जाल्यार तुमी काणकोणच्या श्रीस्थळ ज्यो फॅक्टरी आसात खुबश्यो थंय येवन तुमी स्मार्ट फॅक्टरी पळयात, स्मार्ट जे स्टोरेज आसा ती पळयात। आनी अशेंच एक स्टोरेज केल्लें उदक आमकां मेळ्ळां आनी हांगा 3 कंपार्टमेंट आसात आनी 3 कंपार्टमेंटान उदक आसा काय कसलें लिक्वीड आसा काय कितें आसा हें आमकां खबर ना। पूण आमी हांगा जेन्ना आयज हांगा पावले तेन्ना हांगची परिस्थिती पळयल्यार हांगा एक तरेची दुर्गंधी पसरिल्ली आसा। भितर त्या कंपार्टमेंटान पळोवपाचें ना आनी सगळे किडे बुसबुसतात। आयज जर किडे हे बुसबुसपाक लागल्यात जाल्यार हातूंत रोगराई जावपाक शकता, कोणाक स्कीन प्रॉब्लम जावंक शकता किंवा डेंगू किंवा मलेरिया हाचे सारके भयंकर रोग जावंक शकता। आज हेल्थ डिपार्टमेंट खंय तरी मोठे मोठे प्रोग्राम करता, गांवागांवांत वचून टायर भायर उडयनाकात, कट्ट्यो भायर उडयनाकात, नाल्ल्यो भायर उडयनाकात, आयदनां भायर उडयनाकात, ती आसल्यार परतून घालात म्हूण आनी लोकांक अवेरनेस करतात। पूण स्वताच्याच घराक उजो लागिल्लो आसा तो पळयनात, स्वता घरा कडेन वायट परिस्थिती आसा ती पळयनात आनी तीच परिस्थिती श्रीस्थळ पंचायतीक जे फॅक्टरी आसात खुबश्यो थंय घडिल्ली आसा आनी तो अनुभव आमी तुमकां दाखयतात। हांगा आमची ऑथॉरिटी न्हिदल्या काय कितें म्हूण खबर ना। अवेरनेस करपाक लाखांनी कोट्यांनी रुपया खर्च करता, डबल इंजीन म्हूण एडवर्टायज करतात,
पूण आमचे डबल इंजिनाचे ऑथॉरिटी हांगा पावना काय कितें असो आतां लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर अधिकारी काम करनात, पूण ताका लागून सरकाराचें बी खंय तरी नांव वायट जाता, कारण सरकाराचें लक्ष ना म्हणटात. लोक सरकाराक बोट दाखोवपाक लागल्यात, अधिकाऱ्यांक बोट दाखयनात. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटीचे मंत्री आसात, जे कोण आमदार आसात, तांणी अधिकाऱ्यांक आतां धारेर धरपाची गरज आसा, कारण काणकोणाक खंय तरी डेव्हलपमेंट खो घालपाची परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या. आनी ताका लागून काही काणकोणकार जे पयशेकार आशिल्ले ते आतां मडगांव वचून रावूंक लागल्यात, आनी जे गरीब लोक आशिल्ले, सर्वसामान्य लोक आशिल्ले, तांकां आतां काणकोणा रावपाक मुश्कील जाल्लें आसा. कारण ही जर परिस्थिती पळयत जाल्यार मनीस खंय तरी बिमार पडपाचो, आनी तातूंत भितर आमी जर बिमार पडत जाल्यार काणकोण हॉस्पिटलान जर व्हरत ती सुविधा ना. थंयच्यान डायरेक्ट मामागेर धाडल्या सारके मडगांव धाडटात, आनी थंयच्यान मडगांवच्यान काकागेर धाडल्या सारकी पणजी धाडटात, आनी GMCत एडमीट जालो जाल्यार यो वच रिवणा पड गेली जेवणा अशें लोकांची परिस्थिती आसा. कारण काणकोणच्यान पणजी वचप आनी पणजेच्यान परत काणकोण येवप म्हणल्यार पेशंटाच्या बरोबर वता केअरटेकर तो चड जाम जाता असो लोक आतां आरोप करतात. त्याच बरोबर लोक आतां मागतात की बाबा डेव्हलपमेंट नाका, पूण खंय तरी ही परिस्थिती आसा ती निवळ करात. हेल्थाचे ऑफिसर जे ऑफिसान बसून आसात तांकां फिल्डाचेर धाडात आनी लोकांक राहत दियात असो लोक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण. हांगा मॅकडॉल फॅक्टरी आसली ते ती मळ्या भरून भरपूर टँक आसले हांगा, थोडी व्हेल्यो कोण तरी कितें सांगून, आनी एक टँक हांगशी फुल्ल भरली आसली. आतां गेल्ली पावसा भरपूर पडले ती आतां बँड जायत आसा. पयर जेन्ना भरपूर पावस पडलो ती बँड जाली, सगळे लोकांनी बोवाळ करतरेच आमचो सभापती आमदार हांगा येयलो, पुलीस येयले, कलेक्टर येयले, आनी पळोवन ड्रोन बी घालून सगळे हें करून गेले. पूण तेजेर एक्शन कांय जालें ना अजुनूय. ती केन्ना जातली आनी कशी जातली कांय खबर ना. ते ही पडोन लोक मरता काय कितें हें पळयताले काय तेजी बेगी इन्क्वायरी जातली हें कांय खबर ना. आनी हें कितें जाता हेजी भायर सरलें की सकयल आमचो व्हळ आसा पळय त्या तितून वयता आनी ती डायरेक्ट दर्या व्होन मेळटा. हे पयलीं आमकां आनी एक पाटी अशें जाल्लें आसा, लोकां हांगा तें उदक लागलें आनी फ्लड येयल्लें आसा शेतांक. अशें तेन्ना बॉब जावन सगळे भरपूर लोक बी येयल्ले. पूण ते आतां कितें करपाचें गव्हर्मेंट कितें करता आनी कात करता आमकां कांय खबर ना. ती पडटा म्हळ्यार वाट पळयता काय कितें म्हूण. पयलींच्या सुरवातेक फस्टा दिसा जी बँड जाली तितली आसा का ती इल्ली चड जाला का ना? दिसता? पयलीं एक सायडी ही सायड त्या सायडीच्यान मातशी बँड जाल्ली, मागीर ती परत मदीं पावस पडटा ह्या सायडीक म्हाका दिसता ती हळू बँड जायत आसता. अशीच जर चालू उरलें जाल्यार ह्या पावसांत उरूंक शकतली का ती कितें? ना पण डेंजर ती अशी जाता म्हणटा ती पडटलीच न्ही. ती आज पडटली केन्ना पडटा हें सांगूं येना. आतां तेमी ड्रोन घालून बी करून व्हेल्लें आसा, पूण कितें जालें तेजें आमकां कांय खबर ना. ती पडटली लोकांक त्रास जातले हें शुअर. ती बेग्यान बेगी तेजी कितें तरी उपयोग करपा जाय. ओन्ली ऑर्डर नो एक्शन अशें गोंयभर चलता आनी ताजो अनुभव काणकोणकाराक खुबसो आयला. खुबश्या फावटी आमी पळयतात की काणकोणाक डेव्हलप करपाक दिनात, काणकोणाक डेव्हलप करपाक दिना म्हणटात. फिल्मी सिटी हाडपाक सोदताले, IIT हाडपाक सोदताले किंवा खुबशे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात, पूण हे प्रोजेक्ट येवन काणकोणकारांक कांयच फायदो जावचो ना अशें आमगेले जाणकार म्हणटाले. आनी ती आयज खरीच खबर. जेन्ना काणकोणाक सोऱ्या फॅक्टरी स्टार्ट जाली तेन्ना हांगा सगळे वेस्ट दवरपा खातीर टँक बांदिल्ली, तुमी पळोवपाक शकतात. आनी आतां 20 ते 25 वर्सां जालीं ही फॅक्टरी बंद पडिल्ली आनी हे वेस्ट तशेंच आसा आनी ताजे भितर सामकें कुसून एक तरेची दुर्गंधी येवपाक लागल्या. आनीक हें कॅमिकल इतलें डेंजरस जाल्लें आसा की समज ही टँक फुटत आनीक हे जे लिक्वीड आसा जर ते वचत जाल्यार नदीन समुद्रान जर वचत जाल्यार हातूंत लोकांक मरण येवंक शकता, लोकांक स्कीन प्रॉब्लम जावपाक शकता किंवा भयंकर रोग जावपाक शकता. पूण खुबशे फावटी आमी पळयतात की काणकोण प्रोग्रेस करपाक सोदतात, काणकोणचो विकास करपाक सोदतात, पूण एक फावटी विकास जाल्लो, एक फावटी जमीन कोणाल्या तरी घशान गेली की हांगा कांयच जायना. हाजें कारण इतलेंच की कोणाक पडिल्लें ना. एक फावटी कोणाक तरी परमिशन दिलें, जे पेपरा सकयलें टेबला सकयलें कितें जावपाचें जालें, ऑर्डर दिली की काम काबार, मागीर एक्शन म्हणटा ती कांय ना. आनी ताका लागून काणकोणकार खुबशे प्रोजेक्ट आसा ते आडयतात. तेजें कारण म्हणटा तें पळय हें, ही जी टँक आसा ही फुल्ल बँड जावपाक लागल्या आनी इतली दाट लोखणाची टँक जेन्ना बँड जाता तेन्ना तुमी समजुपाक शकतात की हातूंत जें कितें आशिल्लें ताजें पावर कितलो पावरफूल जालो तो. आनी ही जर एक दिसा ब्लास्ट जायत जाल्यार काणकोणकाराचो जीव वतलो. आनी ताका लागून लोक मागताले की जातले बेगीन हातूंतलें लिक्वीड काडून व्हरचें आनी ही टँक आशिल्ली ती कट करून काडची म्हूण. ताका लागून आमचे काही पॉलिटिशियन, काही अधिकारी हांगा येवन गेले, पूण अजून पर्यंत ऑर्डर सोडिल्ली आसा पूण एक्शन जायना. ताका लागून लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागतात की जाता तितले बेगीन
ऑर्डर काडल्यात तशीच एक्शन जावची आनी हांगा कितें तरी विलेवाट लावची म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.